The ceiling of hotel serves as a stark reminder for informative and responsible tourism practices and urgent need to preserve our natural landscape. Goa is renowned for its pristine beaches and lush surrounding, relies heavy on tourism, making sustainable management for environment resources crucial. Now, Environment Hazard unveiled in Anjuna when hotel was sealed by PCB, that's Pollution Control Board, for sewage discharge. Watch. आमचे गोंयकारांचे कितले ग्रिवियरन्स आसता की आमी मरोंक पावता अशें दिसता आमकां घमट्या कोणे आमी इतलो जीव वयता आमचो तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर खंय आसता तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर कित्याक उठोना रातचो कित्याक उठोना तो रातचो उठोन कित्याक उलोवंक येना आमच्या गोंयच्या खातीर हे आतां वायनार आहा पळय ते दिल्ली वाल्यांक लागून ते आतां रातचे पासून रातचे 10-11 पासून ह्या बायलांक आमकां हांगा एकठांय करून दवरले हे डिसिलिंग करपाक हा तो डेप्युटी कलेक्टर खंय आसा रे ह्या टायमार आतां No, I'm just telling. You are also a body from me. I'm just telling my feeling. We are all ladies over here. Now, at this time, the deputy collector is telling everything. ही कंप्लेंट सिनियर सिटीजन हेका त्रास जातले हेका शेतान उदक वयतले म्हणून गोवा सरकारान हेका आतां रातचे 10:30 उबी केला हेका तुम्ही पळोवंक शकता दिस इज अ सिनियर सिटीजन अंत्योदय तत्वाचे जे सरकार काम करता पळय ते अंत्योदय तत्वाचेर हेच तेका थंडी जाल्या तेका कोण ना तेका आनी तेका त्रास जातले म्हणून आमी आमचे अंजुनकार आमचे शेजारी तेंच्या सपोर्टाक येयल्या हें तुमी पळोवंक शकतात सिनियर सिटीजनांक त्रास करता आनी जे बीजेपीचे चमचे आहा पळय तांकां स्पेशली सांगपाक सोदता आनी हांव आनी एक सांगपाक सोदता डेप्टी कलेक्टराक आमी लावड म्युजिकाचेर फोन करता डेप्टी कलेक्टरान सेम डेप्टी कलेक्टरान म्हाका ब्लॉक करून दवरला इतलो टेरर आहा डेप्टी कलेक्टराक थंय लावड म्युजिकाचेर केन्नाच तो लेटरां काडटा कंप्लेनी केले कितें 4 दिसांनी मागीर लेटरां काडटा हांगासर तेंचो जो शो बी जावन वयता आनी हांगासर तो शो चालू करपाक येयला डेप्टी कलेक्टर हेजे वचून तुमी लक्षांत घेवचें आमचे गोंयचे परिस्थिती कितें आसा पळय ती Sai Prasad for Herald TV.